मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या हर एक दिंबी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या संवसारांत लोक व्यस्त आसा तांच्या कामांनी पूण आमी थोडो वेळ करणं ह्या सोम्याक मेळोंक देवाक मेळोंक ताचे कडेन उलोवंक ताका आयकूंक ताका पळोवंक म्हूण आयल्या खंडीत जावन देवाचें बेसांव आमचेर आसा ताका मेळोवंक आयल्या कोणायकी तो सोण घालना जेजू आमकां मेळोंक येते आसा दिमी गेल्ली आमी कांतार आमी मुखार सुन व्हरया ताका आमचे मदें स्वागत करया वेळा कळा पूर्वी देवा सवे आसलो पण तुझे लिपो मनशा गुडगेण आयलो पातात मातयेक सांडून मुनीसावन जियेलो उंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगच्याक सदांच दिलो मान आनी महिमा आराधन तुका सोम्या सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सोम्या सोम्या जेजू तूं आमकां हांगा मेळोंक आयलाय आनी आमी तुजी भुरगीं तुजे मुखार आसा तुका पळोवच्याक आमचे दिश्ट राखून आसा तुजे लागीं उलोवच्याक आमचें मन तुका आयकोवच्याक आमचें कान तुका भोगच्याक आमचें काळीज आयतें करून आमी आयल्या तुका आमी दुंपांत मान केलो सोम्या तुका आमी दुंपान मान केलो आनी आमची मागणी आमचे अत्रेक दुंपा बरी सर्गाक सोडून दीत ह्या वेळार आमी आमच्या विशयान चिंतेना बगार तुजे विशयान चिंता थोडो वेळ तुज्या कश्टा मोरना जिवंतपणी मार्फत आमकां तुवें दिल्या ती सोडवण तें बरेंपण पातकातावन पास्क हें आमी नियाळ्ळें ह्याच काळार आमी आसा पास्कांच्या तुवें आमचे खातीर त्या खुर्सार सोंसलेल्या कश्टा मोरना खातीर त्या तुज्या जिवंतपणा खातीर आमकां सोडयले खातीर देवा आनी मनशा मदें आमच्या आनी बापा मदें राज्य स्थापनाचो एक माध्यम तूं जाल्ले पासून तुका अर्गां स्तुती आनी होगळाप मान आनी होगळाप तुका कित्याक तूं मात्र आमचो देव तूं मात्र आमचो सोडवंदार तूं मात्र आमचो सोमी तुका मात्र आमी म्हणटा संत थॉमसाच्या उतरान आमी म्हणटा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा म्हज्या सोम्या आनी म्हज्या देवा तुजे मुखार आमी आसा दिंबेर ही दिंबी तुका मात्र ही जीब परगडता तुका मात्र हो मान तुका मात्र निमाण्याच्या जेवणा
मोगा मंदा मेंदिलो सेवेंची विसरो पायशी सांचे दुले उंडो वै मास्रगत तुझे कुडीन बदलो माझ्या उडासात म्हणून सोया तुवे शिसा कादेश दिला मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधना तुका सोम्या महिमा आराधना तुका सोम्या Hallelujah, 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 Jesus, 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 मगळ भाऊ भयणीनो तुमकां जाय तर बसयेत ना तर तुमी दिमी घालयेत तुमचे दिश्ट जी कोण लाईव्ह पळोवन आसात वा जी कोण हांगा ह्या सोम्या मुखार दिमी घालून आसात सक्कड आमी सोम्याक पळोवया तो सक्रामेंतांतलो सोमी जो 2000 वर्सां आदी आमचे मदें आयिल्लो जो 2000 वर्सां आदी ह्या भुमीर चलुल्लो जो 2000 वर्सां आदी पेडेस्तांक गूण केल्लो मेल्ल्यांक जीव केल्लो देंवसार धांवडायिल्लो आपोस्तलां सवेन जियेल्लो हांव सुवाट सत आनी जिवीत म्हजे मारिफात गेल्या शिवाय सर्गाच्या राजांत रिगोंक जायना म्हूण शिकयल्लो म्हजेर पातयेया म्हज्या बापाचेर विश्वास दवरा म्हूण सांगून आमकां सांगलो कश्ट जाले न्हू हे हांव तुमकां विशेव दितां म्हजें जू हाळू तें घेया आनी तुमचे जडायाचें जू म्हाका दिया म्हूण सांगलो जेजू ज्या सोम्याक आमचो देव म्हूण आमी वळखता ज्या सोम्या कडेन आमी दीस आनी रात मागता देवा आमकां भलायकी दी बरें कर भुरग्यांक परगमांताल्यांक बेसांव दिवन मागता गी आनी ज्या सोम्याक आमचो देव म्हणून भायल्या संवसारार आमी साक्ष दिता गी तो देव हांगा आसा अर्गान तुका सोम्यान जेजू होगळाप तुका सोम्यान जेजू महिमान तुका सोम्यान जेजू मगळ भाव भयणीनो सोम्यान म्हणलीं उतरां हांव तुमचे सवें सदां काळ आसतलो तुमकां हांव आणता बरी सण्ण सणां बदलाक तुमचे सवें आसतलो आनी सोमी आजुनूय आसा आमचे मदें ताच्या पवित्र उतरांत तो आमचे मदें आसा ताच्या भोव पवित्र सक्रामेंतांत त्या उंड्या रुपार आमचे मदें आसा ताच्या पवित्र सभे मुखांत आमचे मदें वस्ती करता कित्याक तो आमचो मोग करता देखून आमचे सवे तो रावता ताच्या मोगा मुखार आमी सगळीं शरणागत मोगाळ भाव भयणीनो त्या ताच्या मोगा खातीर अर्गां तुका सोम्यान जेजू होगळाप तुका सोम्यान जेजू सुदी तुका सोम्यान जेजू मोगाळ भाव भयणीनो किर्तन 24 उतरां पळया किर्तन 24 सर्वेस्पराचे अधीन आसा पृथ्वी आनी तातूंत आसा ते सगळे म्हळ्यार कितें आसा तें सगळें आमी पळयता आनी आमी कितें पळयना तें सगळें सोम्याचे अधीन आसा
संवसारांनी तातूंत वस्ती करता तें सगळें ताच्या हातांत आसा. दर्यांचेर ताणें ताची बुन्याद घाल्या, न्हंयचेर ताणें तीर करून दवरला, सर्वेस्पराच्या पर्वतार सोडूंक कोणा सकत. म्हणजे ह्या सोम्या मुखार येवंक कोणा फावो जायत? कोणाक? नितळ हात निर्मळ काळीज आसलेलो, फडकीरपणाचेर आपलें मौन दवरनातलो, सपूत घेवन पेल्याक फसयनातलो, हो देवाच्या तंबान भितर सरतलो. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड. ताका मेळटलो सर्वेस्पराचो आशिर्वाद आनी ताच्या सोडवणदारा देवाची नीत. ताका मेळटलो सर्वेस्परा देवाचो आशिर्वाद आनी सोडवणदारा देवाची नीत. असलो लोक ताका सोदता. तुजे मुखामळ पळोवंक सोदता हे जाकोबाच्या देवा, तुजे मुखामळ पळोवंक सोदता. खंडी जावन मोगाळ भाव भयणीनो, आमी ताच्या मुखार येवंक फावो न्हय. आमचेंच काळीज आपूण आमी सारया, आमचेच विशांती एकडीचे उकर नियाळ करनी सारया आमी देवा मुखार येवंक फावो गी. ते इजा प्रवाद्यान पळयल्लें दर्शन तो म्हणटा, पवित्र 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 दळबारांचो सर्वेस्पर, आनी तो सगळो सुसेरी सुकोवन येता. त्या सर्गा वयलो देव आमचे खातीर ह्या भोव पवित्र आल्तारीर मेळोंक येतना ताच्या मुखार रावोंक आमी फावो न्हय. आनी कितलें बळान हें उणेपण आमचें वळखून घेता तितलें चड आमी ताका भावार्थाच्या दोळ्यांनी पळयतले. हांव अर्गान तुका सोमियान जेजू, होगळाप तुका सोमियान जेजू. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी येता आसतना कितें आतां पयत पुस्तकान सांगलें तशें आमी येवंक जाय. नितळ हात, निर्मळ काळीज, फडकीरपण नातलें मोण, हेरांक फसयनातलें मोण, आनी तेन्ना मात्र सर्वेस्पराचो आशिर्वाद घेवन आमी फाटीं येतले. तस जाल्यार काळीज आमचें ती दी देवा. आज तुका आमी भेटोंक येता आसतना, आयल्या आसतना, तुज्या मुखार आमी आसतना, तस जाल्यार काळीज आमकां दी. तुजें बेसांव घेवंक आयतें जावचें आसलें एक प्रामाणीक काळीज. म्हज्या जिवान कसली पिडा आसून दी, म्हज्या कुडीन मतीन कसली पिडा आसून दी, पूण म्हज्या काळजांत नितळकाय भलायकेतून दी. एक नितळ काळीज म्हजे थंय रस देवा, आनी म्हाका तुजे थंय तुज्या बेसांवा थंय एक कर. मोगाळ भाव भयणीनो, हें आराधन सुरवेर आमी आसता आसतना हेंच जावं दी आमचें मागणें. ताच्या तंबांत रावूंक फावो न्हय जाल्यार आमी फावो जावचेत आसली. किर्तन 29 वाक्य 2 म्हणटा, सर्वेस्पराक ताच्या नांवाची महिमा दिया, पवित्र मुस्तायकीनेसून सर्वेस्पराचें आराधन करा. खंयचें? पवित्र मुस्तायकीनेसून. पवित्र मुस्तायकी खंयची ती? पवित्र मुस्तायकी आमचें नितळगायेचें काळीज, ताच्या की वर्ती मुस्तायकी, ताच्या की वर्तें बरेंपण, काळजाची सोबाई, ताच्या की वर्तें दुसऱ्या देवा मुखार येतना खंयचें जाय सांगा. देखून हांगा ताच्या सदरेंत आसचें आमी तेंच मागया. एक नितळ काळीज, एक नितळ काळीज, तुज्या बेसावाच्या मुस्तायके नेटयिल्लें काळीज आमकां तूं दी देवा, आनी आमी तुका बेठाशें कर, तुका पळयशें कर. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भाव भयणीनो, पास्कांच्या काळार आमी आसा. जिवन जेजू पयलें कोणाक भेटलो गोता गी? मोरी मागदलेनाक. कित्याक मोरी मागदलेना भेटलो म्हूण चिंता तुमी? इतले जण संवसारांत आसले. तो हेरोदीक मेळ्ळी तेणें ताका. हेरोद हाळें जिवन जालां, तुवें म्हाका कोलो म्हण आपयल्लें, तुवें म्हाका हें केल्लें, कितें तुवें म्हाका कश्टिल्लें, तुवें म्हाका फर्माण वाचूंक दिल्लें, पिलाताच्या अधीन केल्लोय. हाळें हांव जिवन जालां, सांग तुज्या जुदेवांक हांव जिवन जालां, म्हजेर पातयेवंक सांग म्हणलें जाल्यार त्या वेळार तूं जुदेव जेजू पातयेना ते गी, खंडीत पातयेता. हेरोदीक मेळो ना, कोल्याक. पिलाताक मेळ्ळो गी जेजू? पिलाताकी मेळो ना. कित्याक? पिलाता कसो म्हणलें तें नाळे, पिलात तुवें हात धुल्ले, म्हजेर फर्माण वाचलें, वस आतां रोमा चक्रवर्तीक सांग हांव जिवन जालां म्हूण, तुवें म्हाका पळयलाय म्हूण. तोमासान सांगच्या पयलें पिलात तूं म्हज्या देवा, म्हज्या सर्वा म्हणून दिंबेर पडतो ते. पूण पिलाताक मेळो ना. फारिजेव शास्त्र्यांक मेळ्ळें तें जेजून, तुमी म्हाका कश्ट दिल्लें, धर्म दिल्लें, हांवें म्हणलें तिसऱ्या दिसा जिवन जाता म्हण, नाल्यार जिवन जालां हांव, म्हजें उतार पडला. आतां प्रेज द लॉर्ड म्हणटो जेजू वचून तांकां. पूण जेजून फारिजेवाक मेळ्ळें गी? शास्त्र्यांक मेळ्ळो गी? ना.
जेजू कोणाक मेळ्ळो? मोरी मागदेलान. कितें आमी चिंता तुमी मोरी मागदेलाना मेळ्ळो? पातकिजीने बदलली, तिने तिका गूण केल्लें वय 7 दिवसार तिचे आतां दवंडायल्लें तें फाटलें जिवीत. तिका जेजूचेर व्हरतो मोग आसलो. मोरये उपरांत तिने केल्लो इतलो मोग दुसरें कोण्णी करूं ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी हाका साक्ष कितें म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो? साक्ष ती रडली मात्र न्ही, उरली पुरा न्हिदोन आसतना ती सकाळीं बडें उठून गेली. ताचे शीस सहित धांवून सोडून गेल्ले निराशी जावन. एकलो मात रावल्लो कुर्सा मळा जुवांव. तो काजार जावन नातलो, बायल भुरगीं नातली देखून एकलो मात आलो. उरले परत उरले आनी मासली फागून बायले भुरगे जी हें सोपान जालें. शीस दावुल्ले बियेल्ले पूण मुरी मागदेलेन जेजूक मेळोंक कुर्सा मळाल्ली मात्र न्ही, दुसऱ्या दिसा उरले परत न्हिदोन आसले पूण मुरी मागदेलेन मात्र जेजूक मेळोन सकाळीं बडें सिमेस्त्रेक 4 वरां उठोन तिच्या सांगाता ह्या आमी सुगंध मात द्रव्यां घेवन सिमेस्त्रेक शिपाय आसले. जाल्यारय तिका बें सोडून शिपायांचें बें मेल्ल्यांचें बें पुरा सोडून ती जेजूक मेळूंक गेली. म्हजो सोमी थंय शिळां धांपल्यांत तो मरण पावला, ताका पळय जाय. आनी जेजू मेळ्ळ्या उपरांत तो तोटाचो मालीम चिंतून तिणें खालें म्हळें, तुका सोमी जर मेळ्ळा जाल्यार ताची कूड म्हाका दी, हांव व्हरतां. पळय मातयेन पायल्ल्या की मांठ्यान दवरल्या म्हणजे सेपुलक्रान दवरल्या की ती म्हणटा म्हाका काण्ण दी, म्हाका जाय तो. कितल्या अपुरबायचो मोग पळया, कितल्या अपुरबायचो मोग. देखून जेजू मोरी मागदेलेना पयलें मेळटलो आनी पयली सुवार्ता परगट केल्ली जिवन क्रिस्ताची कोणें? मोरी मागदेलेना. प्रेज द लॉर्ड. एक स्त्री, त्या वेळार स्त्रियांक कांय मर्याद मान नातले, लेखाक धरनातले. 7 दिवसार तिचे तान धांवडायले, सकाळीं पयस दवरतले तिका, सकाळीं पयस दवरतले. जाल्यारय पयली सुवार्ता परगटणी दिल्ली सोम्यान तिका, जिवन क्रिस्तान दिल्ली तिका. कित्याक? तिका सोम्याचो व्हरतो मोग आसलो. तो मोग काणगोन येवया मोगाळ भाव भयणीनो. मोरी मागदेलेनाच्या काळजांत आसले तसलो सोमियो म्हाका जाय म्हणचे तसलो तो मोग काणगोन केन्ना ह्या आल्तारे कडेन येता हांव तेन्ना सोमी खंडीत दिसता. जर मोरी मागदेलेनाक तो बेटलो तर म्हाका आनी तुमकां खंडीत तो बेटतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, सोम्या मुखार आसचे आमी मात ताका मेळोवंक आयले आमी चिंती नाकात. चिंचे नाका आमी पयसतान आयल्या, ट्राफीक आतां आयल्या, इतलें ट्राफीक आहलें, इतलें घरचें बरें काम रेडी कर रांदून दवरून आयले आमी पुरा. आमी व्हडलो त्याग केला आमी चिंता गी आमच्या की व्हडलो त्याग सोम्यान केला. आमी पुरा त्याग करन पुरा रांदून दवरून वेळ करन आमी सोम्याक मेळोवंक आयला. बऱ्या सोम्याक. पूण बरो सोमी सर्गात हांवन आमकां पातक्यांक मेळोवंक आयला. ताच्या की व्हरतें दुसरें खंयचें जाय. कोणाचो त्याग व्हरतो? आमचो गी सोमी आसो, सोमी आसो. आमी ताच्या खातीर केल्लें खायिल्लें कुस्कूट कांय व्हडलें करूं ना. केलां म्हणचें मात्र आमी. 10 रुपये घाल्यार इस्मॉल घालें आमी चिंता आमी. 11 केल्यार आमी व्हडलें केलें आमी चिंता. आमी करचें कांय न्ही. ताच्या त्या खुर्साच्या किळ्यांच्या गाया मुखार, ताच्या त्या कश्टा मुखार, ताच्या कलवार पर्वताच्या त्या सडणे मुखार आनी ताणें देवाच्या बापाच्या महिमेत हांव संवसाराक येवन म्हज्या आनी तुमचे मदें जिवोवच्या आनी आजून रावच्या त्या वर्त्या त्यागाक सरी केल्यार म्हज्या आनी तुमचो त्याग खंयचोय न्ही. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, त्या सोम्याक आमी अर्गां दिवं फावो. अर्गां दिवं फावो. कित्याक? तो आमकां मेळोवंक आयला, मेळटा मात्र न्ही, तो आमच्या गरजेन पावता. आमच्या भुरग्यांक, परगांवांत आसल्यांक, गांवांत आसल्यांक सांबाळना ताणें. कश्ट सकाळांक आसात. कश्ट म्हाका येत, तुमकां येत, सोम्याक येले तेन्ना ताज आमी नियाळटा. कश्टां वयरी ताणें आमकां समाधान दिलां. कश्टां वयरी हेर आमचे पांय ओडटानाय आमकां हात उखलून धरला. सैतान आमकां वोण घालतानाय ताणें आमकां उखलून धरला. कितले कश्ट आसल्यार जीव सांबाळला, कितले कश्ट आसल्यार सर्ग बसयला, कितले कश्ट आसल्यार आमकां मेळोवंक आयला मात न्ही, आमकां एक सुशेगाद न्हीद पडचे बरी करता मात्र न्ही, आमकां येदोळट आमचो जीव आकांतांतलो ताणें वाटयला. मस्त बरेंपण केलां ताणें. आमकां लेखाक मेळचें 10 बोटां तितलें मात कितें आमची बोटां हातांची 10 ती मात मेजेत. पूण बोटांच्या भायर आनी आमच्या घरच्या तोटांच्या भायर 1000 बरेंपण ताणें केलां. तें लेख आमकां मेळना, सर्गार सगळें लेख आसा. आमचो मेंदू येदो मात्र. देखून आमकां लेख तितलें ते मेळचें. देवाचो विजडम, देवाची पदवी, देवाचे कितें जाणवाय उरती आनी देखून ताका सगळें लेखाक आसा. देखून मोगाळ भाव भयणीनो, आमचे घराणें, आमची भलायकी, आमचें बरेंपण हें सगळें सोम्याक भेटोवन एक अपुरबाचें काळीज आमचें तें दिल्ले खातीर आनी हांगा हाडले खातीर त्या सोम्याक आमी स्तुती करया. सोत्रा देवा, सोत्रा देव म्हणचे अपुरबाचें गीत आसा.
ते गीत आमी गावया. अपूर्बेन ताळयो पेटून सोम्याक आमचे मदें आमी आपयला, ताका आमी गीत गावन स्तुती करया, अर्घ आमी पयलें दिवया. ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಿನ್ನೆವರೆಗೆ ಕಾದವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಇನ್ನು ಮುಂದು ಕಾಯುವವರೇ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನೋಡಲೆರಡು ಕಣ್ಣು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕೇಳಲೆರಡು ಕಿವಿಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನಡೆಯಲೆರಡು ಕಾಲು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ನುಡಿಯಲೆರಡು ಕೈಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ನುಡಿಯಲೊಂದು ಬಾಯಿ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಮೈಯಲೊಂದು ಬಾಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಅರಿವಿಗೊಂದು ಮೆದುಳು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು ದೇವಾ. ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಪ್ರೀತಿಸುವ ಮನಸ್ಸು ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಕ್ಷಮಿಸಲೊಂದು ಹೃದಯ ಕೊಟ್ಟೆ ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಸ್ತೋತ್ರ ದೇವಾ, ಯೇಸು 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 ದೇವಾ. ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ, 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 ಹಲ್ಲೆಲೂಯಾ. मोगळ्या भाव भयणीनो, देवाच्या अर्पणांत आसता आसतना आमचें मन ताचेर तासोवन दी. हांवें आज व्हिडिओ काडटला की सांगला म्हजो व्हिडिओ काड नाका, सोम्याचो व्हिडिओ काड म्हूण ताका दवरलाय मो वय. आमचें मन सगळें ताचेर आसा जाय. युट्यूबार पळयतले न्ही, पाद्रापा पळोवचें न्ही, पाद्रा पळोवच्या की चड सक्रामेंतां पळयचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आमच्या जिविताचें केंद्र, आमच्या जिविताचें कॉन्सन्ट्रेशन तो
ताचेर सगळें मौन आसा जाय आनी जो कोण ताचेर पात येता पळयत पुस्तक म्हणटा तो बिलकुल लजे पडचो ना. रोमाकारान बरलें पत्र 8व्या अध्यायान म्हणटा जो कोण क्रिस्ता पाती येता तो बिलकुल लजेक पडचो ना. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. आनी सोम्या कडेन येताना कसलीं बोगणां आसा जे गोत्तागी मोगाळ भाव भयणीनो. कशें म्हणल्यार तुमी तुमच्या मोगाचो पाद्राप फिरगजीन जालो पाद्राप हांगा आराधना खायल्यार कशें धांवून येतात, बेसांव दी म्हणटात, आमचो पाद्राप म्हणटात, हाची वळख आहा म्हणटात आनी खुशी जाता. आमकां वळख आसलो पाद्राप आज मागणें करता म्हणटना कितली खुशी जाता. जर आमकां वळखीचो पाद्राप येतना तितली खुशी जाता. आमच्या मोगाचो सोमी वळखीचो सोमी येतना कितलो आमकां खुशी जायनाका. देखून पाद्राप येवच्या की दावण ते चड संतोशान ताचे कडेन दावण येजय मोगाळ भाव भयणीनो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आतां देवा स्तुती केली. आमचें मन, तोंड, काळी सगळें आमकां दिल्या आनी सगळें ताच्या सेवेंत आसूंक जाय. याजक जाल्यार आमी, धार्मीक जाल्यारय तुमी, लायक जाल्यारय तुमी, आमचो बेस खंयचोय आसूं दी. आमचें मन, आमचें तोंड, आमचें काळीज, आमचे हात, आमचे पांय सगळे कोणाच्या सेवेंत? सोम्याच्या सेवेंत. सोम्याच्या सेवेंत आसूंक जाय. हें मन ताचे खातीर उलय जाय. हें तोंड, जर हें तोंड ताची सुवार्ता परगटना, ताचे खातीर उलयना, ताचें उतर वाचयना, तर तोंड आसून कितें फायदो? हें मन जर ताका चिंतिना, हें जर मन ताका सोपणें ना, जर कितें फायदो हें मन आसून? दिल्ल्या देवाक नातलो मान आनी कोणाक तो? कितें म्हणटात? हे पांय ताणें दिल्ले ताका न्ही जाल्यार, ताच्या सेवे खातीर येवंक वचोंक न्ही जाल्यार आनी कोणा खातीर? हो जीव ताचे खातीर न्ही जाल्यार मागीर खंयच्याक? फोंडान मातयेंत कुसोन वचोंक गरज ना. मातयेन तो कुसोणेच्या पयलें सोम्याच्या मोगान तो पिकोवन वचा जाय. सोम्याच्या मोगान पिकोवन वचा जाय. हें खरें आध्यात्मीक स्पिरिच्युअलिटी म्हणटात. आमी खंडीसान आमच्या गरजो हाडून येता सोम्या लागीं. आमकां हें दी, तें दी, हें दी, तें दी, भुरग्यांक बेसांव दी, सगळे लौकीक गरजो आमचे आसून दीत आसात. त्या खातीर मागीर आमी येता. पूण पयलीं हांवें तुमकां विनंती करची, ते काळजाचो अत्रे, त्या काळजाची आत्मीक उर्बा देवा म्हज्या काळजान घाल. म्हजी गरज, संवसारीक गरज फाल्यां म्हाका मेळात आनी तुका हांव विसरून वसान, पूण म्हाका काळजान तुवें घाल्लो मोग तो 4 दिसांक न्ही, जिणी बोर आसतलो. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. तूं म्हाका कश्ट दी वणना, तूं म्हाका ग्रेस काय दी वणना, कितें आसूं दी. ग्रेस काय दिल्यारय हांव पुगाना, कश्ट दिल्यारय हांव पंचार जायना. कित्याक? म्हजी व्हडली ग्रेस काय तुंच सोम्या, म्हजी व्हडली ग्रेस काय तुंच, म्हजी व्हडली सोबाय तुंच. म्हज्या कुडीक सोबाय आहल्यार वणना, नातल्यार वणना. म्हज्या कुडीन पीड आहल्यार वणना, म्हज्या कुडीन भलायकी आहल्यार वणना. म्हजी भलायकी तुंच, म्हजी सोबाय तुंच, म्हजें जिवीतच तुंत. केन्ना आमी अशें करता. सा पावलुचें जिवीत हें. सा पावलान म्हणलें, हांव न्ही क्रिस्त म्हजे थंय जियेता. पळय, क्रिस्तच म्हजे थंय जियेता. केन्ना हें आमी करता तेन्ना एका दिसाचें आराधन न्ही, एका नव्यानाचें आराधन न्ही, बगार सगळें जिवीत आमचें आराधन जाता. कोणाक जाय सगळें जिवीतच आराधन करूं, कोणाक जाय सगळें जिवीतच तांचें मागणें करूं. आनी तस जाल्यानी त्या मरी मागदलेना बरी तें मागा जाय. भितरल्या काळजाची सोबाय सोम्या तूं म्हाका जाय. देखून सोम्यान म्हणलें, सोदा तुमी पयलें देवाचेर आस, उरलें सगळें मेळटलें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. मोगाळ भाव भयणीनो, आमी आज प्रत्येक जावन मागता पिडेस्तां बसत, प्रायवंतां बसत. जिवितान मस्त कश्ट येतात आमकां. कश्ट सगळ्यांक आसात, पिडा सगळ्यांक आसा. ते सोम्या पळोवन आसतना आमचे कश्ट एक घडीभर ताच्या दोळ्या मुखार दवरया, ताच्या मुखार. आमची पिडा शिडा कितें आसा, आमचे कश्ट कितें आसात, आमची विराराय कितें आसा, आमचें टेन्शन कितें आसा, ह्या वेळार त्या सोम्या मुखार दवरया. जावं बरो जिवान भलायकी ना, जावं बरो कुटुंबान समाधान ना, जावं बरो आमच्या भुरग्यांक बरें काम ना, कामाची भद्रती ना, जावं बरो कुटुंबांत भलायकी ना, जावं बरो वावराच्या जाग्यार समाधान ना, कुडींत भलायकी ना, मोतीक समाधान ना, फुडाराचो दिश्टा वोना, फुडाराक चिंता ना, बेदिसता, कितें खालें कशें म्हूण सांगून. थोड्यांक विविध रितीची खावजेणी आसा, थोड्यांक विविध रितीचें भें आसा, थोड्यांक तांच्या भुरग्यां विशयान टेन्शन आसा, नातरां विशयान टेन्शन आसा, थोड्यांक चिवदाळीचें भें, मेल्ल्यांचें भें, आनी थोड्यांक वाहनांचें भें,
आनी थोड्यांक मनशांचें बें सैतानाचें बें थोड्यांक फाटल्या जिविताचे सुरसुरे आसात अशें जिवितांत करनज आसलें हांवें आतां कितें करचें म्हणलें अशें जायनज आसलें हांवें अशें केल्लें जाल्यार आनी बरें आसतें पूण हांवें म्हज्या हातांत वायट जावन जालां देवा म्हाका बक्षी म्हूण सुरसुरचे मस्त जाण आसात जावं बरो काळजांत आमचे राग आसा द्वेश आसा जावं बरो हेरांनी आमकां बरें करूं ना हेरांनी आमकां वायट केलां अन्याय केला नांवपाड केला रीण काण गेलें फाटींत येवना धोको दिला पयशे बुडयल्यात विविध रितीचे कश्ट विविध रितीचे समस्ये हर एकल्याक ताच्या ताच्या जिवितांत आसात एकल्याचे कश्ट बरी आनेकल्याचे कश्ट नात एकल्याने कश्ट खाण गेले बरे अनेक कश्ट खाण घेनात एकलो इल्लें सुलाब्यान खाण घेता जाल्यार आनेकलो मस्त चिंता करून जीवघात करच्या स्थितीर आसतात मस्त जण निराशे जातात मस्त जाणां जिवीतच नाकाम जाता मस्त जाणांक कश्ट येतना समस्या येतना कशें फूड करचें कळनासतना वायटाक बली जातात रागाचे गुलाम जातात आमी हेरां बरी वायट जाता हांवें बरें कर म्हाका कितें मेळ्ळें आमी धोको दिता आमी अन्याय करता म्हूण सांगून अन्यायाक बोलिल्ले मनीस आसात कश्ट समस्या धरण खातात देवा म्हजी पिडा गूण कर म्हूण कितल्या वर्सांतान मागची आमचे मदें आसात कंडिशन हांगा जाल्यार देव थोडे फावटी गळाय करता देवा म्हज्या भुरग्यांक बरी भलायकी दी ताका शिकोवंक बरी मोद दी ताका बरी बूद दी म्हूण सांगून मागचे मस्त आवय बापाय आसात साबार जाण आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांक होगडायलां तांच्या विशयान दूख आसा रडणें आसा बेजाराय आसा मस्त जाणांक तांच्या आवय बापाय मोगान पळोवना आवय बापाय दिवचो मान दिवना देखून तांच्या मोतीन बेजाराय आसा सुरसुरे आसात म्हज्या आवय बापूय आसली जाल्यार म्हज्या आवय बापूय हांगा आसली जाल्यार निकी बरें करून पळय ती म्हणली एक बोगणां आसात कसलेय ते कस जावं दीत मोगाळ भाव भयणीनो कसलेय आमच्या मोतींत आसूं पुरो जिणेंतले कश्ट जिणेंतले समस्ये आमी समय लागीं खाणगून येता आसतना ते सगळे आमी सांगता गेल्ल्या कोण तो आमकां आयकून सो मोगाळ भाव भयणीनो मनीस आयकनात सांगता तुमकां आमचे कश्ट कितलेय तुमी हेरां कडेन सांगा एक दीस आयकतात दुसरे दीस आयकतात तिसऱ्या दिसा कोणायक टायम ना घोव बायलेक पातयना बायल घोवा पातयना मस्त बटे आवय बापूय भुरग्यां मदें म्हाका कश्ट आसात म्हूण सांगची आज परिस्थिती ना भुरगीं तांच्या कामान बिजी आवय बापूय तांच्या टेन्शनान बिजी एकामेका वेळ ना वेळ आसल्यार आयकोनची मनशानात कोणा लागीं सांगू कोणा लागीं वचूं कोण तो समाधान दिवचो एटलिस्ट आयकल्यार पुरो म्हज्या जिवितांत म्हणून मागची मस्त जाणात म्हाका समाधान दिवचें नाका एटलिस्ट आयकल्यार पुरो तेंच व्हडली बुजोवन म्हणचे आत कोणा लागीं येवचें एकलो मात्र सत्य सांगता तुमकां आलतारिताना याजाक जावन मनीस मनशाची बुजवण मनशाची पातयेनी 4 दिसांची मात्र जर देवान दिल्लें तें जिनी बोर सर पायतात आसलें पवित्र पुस्तक म्हणटा जो कोण मनशाचेर मात्र पातयेनी दवरता तो मनीस शिराप पडलेलो मनीस शिराप पडलो ताका कितें आशेता तें मेळना तो समाधान जोडिना तो मरुभुमींत लोयलेल्या रुका बरी सुकोवन वेता तो पूण जो कोण देवाचेर पातयेनी दवरता देवाचेर मात्र विश्वास दवरता तो भागी मनीस तो न्हंयच्या बगलेन रोयलेल्या रुका बरे 5वी पानां फळां फुलां दिवनूच आसता देखून म्हळें केन्ना सोम्याचेर मात्र पातयेनी कोण ना जालो ना म्हज्या जिवितांत सोमी आसा आनी ताचे कडेन मात्र सांगता हांव उरल्यांनी कोण्णी म्हाका बुजोवची गरज ना उरल्यांनी कोण्णी म्हाका बरो तूं म्हणची गरज ना उरल्यांनी कोण्णी म्हजी बिरमत पळोवची गरज ना केन्ना सोमी म्हाका आयकता म्हणली गॅरंटी आसा जाल्यार तांच्या तोंडार परजळ आसा तांच्या तोंडार समाधान आसा तांच्या जिवितांत कितले कश्ट आयल्यार फूड करचें तसली एक भितरली एक एनर्जी म्हणटात भितरली एक सकत तांचें तें आसा कित्याक तो कडापतो
देखून मोगाळ भाऊ भयणीनो, कोणें आमकां आयकोना जाल्यार इवडना येदोळ. कोणें आमकां येदोळ तूं बरो पाप म्हणना जाल्यार इवडना. आ सोमयाचें तोंड पळया. त्या सोमयाक पळोवन ताचे कडेन सांगा, सोम्या म्हजें कस सगळें तूं जाणाय. हांव हांगा कितें आयलां म्हणी तूं जाणाय. म्हज्या जिवान कितें भोगता म्हणी तूं जाणाय. म्हज्या मतीन कितें चिन्ह आटयता म्हणी जाणाय. म्हजें टेन्शन तूं जाणाय, म्हजी पिडा तूं जाणाय. म्हाका कळीत नातलें म्हज्या सल्लाच्या सल्लान जिवाच्या हर एका कणाच्या कणान कितें घडटा. हांव केदाळा जल्मलो, केदाळा मरतलो, केदाळा कितें म्हज्या जिवितांत घडटलें, सगळें तुज्या लेखांत आसा. तुमचो म्हजो देव, तुमचो म्हजो सर्वस्व. म्हजे कश्ट तुका समर्पिता. जिणेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दूख आनी सूख रसलेलो तसो सांबाळटा तुका. हें गीत गातना आमची सगळीं बोगणां त्या सोम्याच्या पांयां तळी दवरया मोगाळ भाव भयणीनो. काळीज आमचें उक्तेंकन सोम्या लागीं हें गीत गावन ताका समर्पुया आमचें सगळें जिवीत. जिणयेंतल्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रसलोलो तसू सांबाळता सदां. जिणेच्या कश्टा वेळार दोळ्यांनी भरता दुखांनी सूख रसलोलो तसू सांबाळता सदां. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंतू पर्यान लागींच हांव सुजा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंतू पर्यान लागींच हांव तुज्या. सगळीं सांगाता. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंतू पर्यान लागींच हांव तुज्या. तळ्ळेंत सांपडताना अंतरांतल्या त्या पासान कुर्साची सावळी ताची दाखयता सरकी दिशा. ताळ्ळेंत सांपडताना अंतरांतल्या त्या पासान कुर्साची सावळी ताची दाखयता सारकी दिशा. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका, आसतलो पोंतू पर्यान लागींच हांव तुज्या. चंचल जायनाका, कंगाल जायनाका,
लागींच हांव तुझ्या लागींच हांव तुझ्या अर्गान तुका सुम्यान जेजू अर्गां तुका सुम्या मोगलाप जेजू तुका सुम्यान जेजू मोगलाप तुका सुम्या स्तुती जेजू तुका सुम्यान जेजू स्तुती तुका सुम्या आराधन जेजू तुका सुम्यान जेजू आराधन तुका सुम्या जाय जेजू तू आमकां सुम्यान जेजू जाय तू आमकां सुम्या राव तू जेजू आमच्या मध्ये सुम्यान राव जेजू तू आमचे मध्ये सुम्या जेजू हालेलुया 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 जेजू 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 येसू मोगळे भाऊ भयणीनो त्या कुरड्या बरते मेवान सोम्या लागी मागल्ले बरी दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर दाविदाच्या पुता म्हजी काकुळट कर आज आमी ताच्या मुखार आयिल्लीं सगळीं हेंस मागा जाय हर एकले आमी एका ना तर एका रितीन पिडेन कश्टोवची हर एकले आमी एका ना तर एका रितीन बरते मेवा बरीच खायले उणेपण आसची आत्मीक दिश्ट ओगडायिल्लीं कुडीची भलायकी ओगडायली खायले उणेपण आसचे हर एकल्याने मी मागा जयंस दाविदाच्या पुता जेजू क्रिस्ता मुझी काकुळट कर गट्ट्या में तीन पटी माग्या दाविदाच्या पुता मुझी काकुळट कर म्हणया दाविदाच्या पुता मुझी काकुळट कर दाविदाच्या पुता मुझी काकुळट कर म्हणया दाविदाच्या पुता मुजी काकुळट कर दाविदाच्या पुता मुझी काकुळट कर दाविदाच्या पुता मुजी काकुळट कर सोम्यान जेजू सोम्यान जेजू म्हज्या जिवितांत कश्ट आसात म्हज्या जिवितांत कश्ट सोम्यान आसात जेजू सोम्यान जेजू म्हज्या जिवितांत बेजाराय आसा म्हज्या जिवितांत बेजाराय सोम्यान आसा जेजू सोम्यान जेजू मस्त बटी म्हाका मस्त फावटी म्हाका कोणी ना म्हण बघता कोणी नाम मागता हांव तुझ्या लागीं येता हांव तुजे लागीं तुझ्या येता लागीं मात्र मागता तुजे लागीं मात्र तू मागता म्हजो देव तू म्हजो तू देव म्हजो सोडवंदार तू म्हजो म्हजे सोडवंदार खातीर कुर्सार मरण पावल्लो म्हजे खातीर कुस्तार मरण आनी म्हाका पावल्लो सोडवण दिल्लो आनी म्हाका सोडवून दिल्लो म्हजे खातीर गायल्लो तूं म्हजे खातीर गायल्लो म्हजे तूं गाय तूं गुण कर म्हजे घाय तूं गुण म्हजे कर खातीर मरण पावल्लो तूं म्हजे खातीर मरण पावल्लो म्हाका तूं मरणांतलो वाटय म्हाका मरणांतलो वाटय म्हजे खातीर घामेल्लोय तूं म्हजे खातीर घामरले तूं म्हजी निराशा पयस कर म्हजी निराशा पयस हांव कर तुजे लागीं येता हांव तुजे लागीं तूं म्हाका येता जाय सोम्या तूं म्हाका जाय सोम्या तुजेर मात्र हांव पाती येता तुजेर मात्र हांव पाती तुजेर येता मात्र हांव पाती येता तुजेर मात्र हांव पाती तुजेर येता मात्र हांव पाती येता तुजेर मात्र हांव पाती येता तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पाती येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोळां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तो म्हजो इश्ट मोगासो हरयेन गरजेन म्हाका पावसो तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा कश्टांची मोळां म्हजेर आयल्या वेळार तुजेर हांव पात येता जेजू मोगाळा मगड भाऊ भयणीनो आराधनाच्या ह्या वेळार आसतना ताच्या लागीं आमची मागणी ताच्या लागीं आमचें टेन्शन आमची बेजाराय ताच्या लागीं सांगलें आसता तूं मात्र आमचो देव तुजेर मात्र पाती येता हांव म्हाका बाचाव कर या देवा दाविदाच्या पुता म्हज्या देवा आनी सर्वा म्हणून आमी आमचें सरेंडर आमचें शरणागत केलां आसता सोम्याची उतरां आमकां राखून आसात सोम्याची उतरां राखून आसात हर एकल्याक कश्ट तेल्याक हर एकल्याक ताच्या लागीं मागून आयिल्ल्याक
सोम्याची उतरां बुजोवण्याची तयार आसात. हर एकल्याक पिडेंत कश्ट तेल्याक मरणाच्या बियांत आसल्यांक पिडेच्या बियांत आसल्यांक. इझ्या प्रवादाचें पुस्तक 41 अध्याय 10वी वोळ आपुरबायन म्हणटा, भियेनाका भियेनाका कित्याक हांव तुजे सोबे आसा. गाबार नाका कित्याक हांव तुजो देव. हांव तुका घटाय दितां, हांव तुका मजत दितां. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटां. हांव तुका मजत दितां, हांव तुका घटाय दितां पुता. म्हज्या जैतेवंत उजव्या हातान हांव तुका सांबाळटां. इजाया 41 वाक्य 10. सोम्याच्या उतरां खातीर ह्या बुजवण्याच्या अर्गान तुका सोम्यान जेजू, होगलाप तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान जेजू. सोम्याच्या उतरां परत एकल्या ना तर एकल्याक आमकां काळीज आपूण म्हणले बरी जागयतात आनी सांगतात, भियेनाका. इझ्या प्रवादाचें पुस्तक 43 अध्याय पयल्या वळींत हांव अशें आसा, भियेनाका कित्याक हांवें तुका सोडयला. हांवें तुका तुज्या नांवान आपयला आनी तूं म्हजोस म्हजेंच. तूं उदकांतल्यान वेशी जाल्यारय हांव तुजे सोबे आसतलों. तूं न्हंयतल्यान वेशी जाल्यारय त्यो तुका बुडोवच्यो नात. उज्यांतल्यान तूं चलशी जाल्यारय तूं लासून वेसोनाय. उज्याच्यो जिबो तुका भस्म करूंक शकच्यो नात, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, इस्रायलाचो पवित्र देव, तुजो सोडवंदार तुजे सोबे आसा. कितल्या अपुरबायची उतरां. आमचो देव वॉटर प्रूफ, फायर प्रूफ देव. तो खंयच्या कश्टांत आकांतांत उज्यां उदकांत आमी उतरोवन गेल्यार आमकां कांय जायनातले बरें राखता म्हणटा जो कोण ताचेर पातयेता तो. अर्गान तुका सोम्यान जेजू, होगलाप तुका सोम्यान जेजू, स्तुती तुका सोम्यान जेजू. मोगाळ भाऊ भयणीनो, जेरेम्या प्रवादाचें पुस्तक 17 अध्याय 14 अपुरबायची वळ आसा. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. कितल्या अपुरबायची उतरां. आमचे हात आमी एक उबारून धरया, एक दोन नाल्यार एक हात. कित्याक केन्ना आमी हात उबारून धरता तेन्ना आमी देवा मुखार हाजीर आसा म्हूण दाखयता. आमी आमचें सरेंडर करता. सोमी खुर्सार उमकळून हात उबारून खुर्सार उमकळ्ळ्याक देवा मुखार हांव सगळें सरेंडर करता म्हज्या लोकां खातीर, तुज्या लोकां खातीर, राजस्थाना खातीर म्हणून हात उबारून खुर्सा किळ्यांक दितना सोडवून आयली. केन्ना हांव आनी तुमी हात उबारून आमचे सोम्या लागीं मागता, सरेंडर करता, तेन्ना संपूर्ण बरेपण जडटा. मोगाळ भाव भयणीनो, ही उतरां म्हज्या फाटल्यान म्हणा तुमी. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो म्हणा. म्हजें तारण कर आनी हांव तारण जोडटलो, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. सांगात आमी म्हणया, सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी हांव तारण जोडटलो, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरो जातलो. म्हजें तारण कर आनी हांव तारण जोडटलो, कित्याक हांव तुजी स्तुती करता. मोगाळ भाऊ भयणीनो, परत उतरां आसा सोम्यान सांगचीं तीं आनी आमी मागचीं तीं. जेरेम्या प्रवादाचें पुस्तक 30 अध्याय 17वी वळ आसा. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गायी हांव बरें करतलो, उलयता तो सर्वेस्पर. कितल्या बरोबरच्या उतरां पळया. हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गायी हांव बरें करतलो. परत आमी हात उबारया. ही सोम्याची बुजवणीची उतरां. आमच्या कुडीचे मोतीचे गायी सगळे, आमच्या संबंदाचे गायी सगळे, कितें आमकां बेजाराय आसा, राग आसा, असमाधान आसा, कोणा पळयतना आमकां दुस्मानगय आसा, शेजारा आनी कोणाचेर आमकां पळयतना कोणें आमकां अन्याय केला, कोणें तितलें मात न्ही, हे मोतीची आमची गाय जाल्यार, आमच्या कुटुंबाचे गाय जाल्यार, संबंदाचे गाय जाल्यार आमच्या कुडीचे गाय आसात. कोण जाण आमच्या भायले गाय मात न्ही, भितरल्यान गायात. विविध रितीची पिडा आमकां आसा.
जावं बरो आमच्या पोटांत वा आमच्या काळजांत कोलेस्ट्रॉल जावं बरो आमच्या गांठी दुखीची वा खंयची पाटी दुखीची एक पिडा मोतींत आनी कितें पुरा थोड्यांक कॅन्सराची पिडा थोड्यांक आनी कसले मरेकार पिडा कश्ट जातात सगळें सोम्या समर्पण दिवया आमचो हात उबार म्हणया हांव तुका परतून भलायकी दितलो म्हणा आनी तुजे गाय हांव बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पोर सांगाता म्हणया हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय हांव बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पोर हांव तुका परतून भलायकी दितलो आनी तुजे गाय बरें करतलो उलयता तो सर्वेस्पोर भाऊ भयणीनो सोमी आमकां बुजोवन सो सोमी मातनी आमकां दिवन सो सोमी तो आमकां फटयना जो कित्याक ताणें आमकां बसवणी दिल्या पवित्र पुस्तकांत ताचेर पातयल्या सकाळांक तो दिता ताचेर पातयेवन आयिल्ली कोण्णी पवित्र पुस्तकांत फाटीं गेल्ली ना गोता गी एकलो मात्र फाटीं गेल्लो कोण गोता गी क्रिस्त मनीस तो आयलो सर्गींचेर रास जोडूंक कितें करीत हांवें जेजून ताका आयडिया दिली सर्गींचेर रास जोडूंक कितें करीचें उपादेस पाळ तें पाळून जाल्यार तर कितें करीचें वस्तूचें सगळें वीक आनी दुर्बळांक तेणें म्हजो फाटलाव कर तें करूंक रेडी नासलो तो एकलो मात्र जेजू कडेन आयिल्लो निराश जावन फाटीं गेल्लो कित्याक तो जेजूच्या किसड तसो ताच्या आस्तीचो तो स्वामोग करतलो उरले जो कोण पातयेन आयिल्ले जावं पुरो तो बार्तिमेव जावं पुरो मेल्ल्यान जिवंत केले जावं पुरो देंवचार जावन आयले जेजून इतली अजापां केली इवन जेजूच्या जिवंतपणा उपरांत पेद्रू आनी जुवांव त्या तोंट्याक सुंदर दरवट्या कडेन तो ताचेर दोळे पळोवन रावलो कांय दिता गे म्हूण सांगोन पेद्रू आनी जुवांवचे दोळ्यान दोळे पळोवन रावलो कांय मेळात गे म्हूण सांगोन पातयेन भावार्थान ताका सैत मेळ्ळें जेजू संवसारान नातलो सर्गार गेल्लो संवसारान ताचे शीस मात्र आहले तांचे मुखान सैती देव सोमी दिवंक शकता प्रेज द लॉर्ड देखून मोगाळ भाऊ भयणीनो भावार्थान आयल्या कोणाय की खाली हातांनी सोम्यान फाटीं धडलें ना देव इल्लें लेट करता थोडे पटे इल्लें लेट करता कित्याक गोत्ता आगी कित्याक सारक्या वेळार तर सारक्यो संगती दिल्यार मात्र सोंपतात काजारा दिसा मात्र व्हंकलेक साडो न्हेसयल्यार सोबीत दिसता आनी गावून गेल्यार सोबीत दिसता सदांय मिसा घेताना गावून गेल्यार समाज बरें दिसना भूक लागतना मात्र जेवल्यार ताका जिवाक लागता नाल्यार अजीर्ण जाता थंड लागतना मात उदक पियेल्यार भुरगें उठल्या बसला ताण लागता उदक दे म्हणून स्प्रायट दिल्यार जायना थंड लागतना पियेल्यार मात जिवाक लागता थंड भूक लागतना जेवल्यार मात्र लागता तें जिवाक खंय येताना कसली मुस्तायकी घालचें कळटा घरा कोणी व्हडलें पायल मांडा बरी घालून बसनात भायर येताना कोणाय शॉर्ट्स घालून पुपिनकर घालून वचनात खंयच्या वेळार खंयचें दिजें जर आमकां कळटा जाल्यार देवाक कळणें देवाक कळटा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून मागचें काम आमचें दिवचें काम ताचें ताचो जागो आमी घेवचो नाका पोरनासतल्यान पळयता आमी बाबेलाच्या बुरुजान देवाचो जागो जोडून पळयलो आदावान इवेंट तितलेंच केलें ती बुमय घडयताना भायर पडलीं काल्या गोत्ता आगी तांकां देवान सगळें दिलें ताच्यात सारकें आनी स्वरुपाचें आनी सगळें दिलें बुमय कोटान जेजू देव तांचेर वट्ट चलतलो सांजेर वॉकिंग करतलो आदावान येवे वट्ट पासाय मारतलो वाव कळ्ळें पळय आनी सगळें बरेंतर आसलें तांचे खातीर आदावान येव खंय फटवलीं गोत्ता आगी सरोप आयलो पळय येवन खालें म्हळें खंयचें खायनो जो म्हणा तें खायनो जो म्हणा तें केल्यार खावन जाता तें केल्यार तुमी देवा बरी जातात देवा बरी आनी इवेच्या मोतीन एक आशा गेली हांवें देवा बरी जाय जाय देवा सकला हाडीच आनी हांवें देवा बरी जाय जाय देवाचें काम आमी करूंक घेवचें नाका आनी ती भुमी कडेन भायर पडली देखून मोगाळे भाऊ भयणीनो आमचें काम मागचें ताच्या भुरग्यांचें ताका देखचें आनी मागचें दिवचें काम कोणाचें देवाचें ताका केदाळ सोंपता ताका केदाळ बरें दिसता तेन्ना दिवन दी जर आमी 4 दीस चड सोंसी जेमताची खुशी जाल्यार सोंसी आमी जर सोमी आमच्या पक्षेन आसा तर आमचे विरोध रावतलो कोणी ना पवित्र पुस्तक म्हणटा सोमी जर आमचे वट आसा म्हणली गॅरंटी आमकां आसा तर पिडा कली येवं दी मरण कल येवं दी कितेंय म्हज्या जिवितांत घडोवन दी कोणी म्हाका सोडून वचोन दी हांवें कोणायक भिवोवची गरज ना असली जर आध्यात्मिकता म्हज्यान तुमच्या काळजांत आसा तो मनीस बागी आनी तें खरें सांतीपण तें खरें भाग्यवंतपण प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाळ भाऊ भयणीनो ह्या आराधनाच्या आखरेक आमचें समर्पण आमी करया सोमी हांगा म्हाका एक दीस मात्र आपयता न्ही आज ताणें आमकां हांगा आपयलां पवित्र पुस्तक म्हणटा म्हज्या बापान आपणाशी म्हजेशी व्हडल्या करीत कोणी म्हजेशी येवंक सोकाना बापान आमकां आपोवन हाडला नाजाल्यार आमी खंय आसत्या
आमच्या कामार रस्त्यावर रांदूं सकाळांकी काम आसा वचूं सकाळांकी काम आसा आमची राटावळे मस्ता जाल्यार आमी हांगा आयल्या जाल्यार बापान आमकां ताची अशी हाडलां देखून आमी एक गितां सोबें आखेर करया तें गीत आमकां सोबी आज मात न्ही हर एका दिसा ताच्या कितें म्हणटात पासलेक आमकां आपयता म्हणलें बरो आसा दिवचें ही आराधना आज मात्र न्ही हर एक जिवीतच आमचें आराधन म्हणलें मोतीन घेवया हर एका दिसा म्हज्या जिवितांत म्हजो वेळ आसतना खंय राती न्हिदतना उठतना खेळटना हांव मागणें करतना हांव पयन करतना हांव ड्रायवींग करतना हांव रांदतना हर एक म्हजें जिवीतच एक आराधन जिवीतच एक मागणें मोगाळ भाव भयणीनो हर एका वेळा म्हाका सोमी आपयता हर एका शुक्रारा मात्र न्ही हर एका नव्याण्या दिसा मात न्ही हर एका वेळा सोमी म्हाका आपयता फाटल्यांत रावता खांद्यार हात घालता म्हज्या जो कोण बाबार ताचे दोळे ताका दिसता म्हाका मदें मदें तापून नासता तो सोमी जो कोण ताका वळखता तो भोगता देखून हें गीत तुमचें करून घेया आनी आमारिफा आमी आयचें आराधना अखेर करया जेजू म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू म्हाका पळयता मोगान म्हाका पळयता वेगेन ताच्या तो घेता पातकां म्हजी बक्षिता जेजू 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 कांगाल जाताना कंती दुकान बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका वुणेना जिणेंत कांगाल जाताना कंती दुकान बुडताना सोम्याक उलो मारताना कांयच म्हाका वुणेना जेजू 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 तो जेजू आसूं तो म्हज्या काळजान म्हज्या मोणान म्हज्या कुटुंबान म्हज्या जिवितान जेजू म्हणल्यार शब्दा सोणावा सर्त देव सोडयता सोडून दी म्हाका सर बांदपासांतलें सर पिडे शिड्यांतलें सर वायटांतलें सर आपायांतलें विघ्नांतलें अवचित मोरणांतलें अवघडांतलें विकाळ सक्तेंतलें वायट करतलें गातांतलें सैतानाच्या पासांतलें दुस्मान छातांतलें आमकां राखून सांबाळून दी तो आमच्या वयल्यान आसूं दी आमकां आशिर्वाद दिवच्याक मुखल्यान आसूं दी आमचे वाट व्हरच्याक देगेन आसूं दी आमकां सांगात दिवच्याक भितर आसूं दी आमकां कृपा दिवच्याक देगेन आसूं दी आमकां सांगात दिवच्याक फाटल्यान आसूं दी आमकां राखून सांबाळच्याक हे देवडा सक्रामंत म्हणलें गीत गावया दिमी घालया संपूर्ण समर्पण कर त्या सोमयाच्या उजवाडांत ताच्या बेसांवाच्या सावळेन जिवनच्याक जाय ती कृपा मागया Sacramenta Sestang naman koruya Urbilat yaruba bodla Novioriti adarya Salvon vecha askat vishwya
बावरताचे बोल दिव्या सशे बापाक तशेंच पुताक उल्हासानी स्तुती जाव पदवी महिमा सशना सशना एकाच ताळ्यात हरसिता हांव तुका दोगांच्या स्पिरिटाक समासमी नावाडटा आमेन. प्रार्थुया. ये देवा विची सक्रमेंत काल तुझ्या कष्टान सुडास तुवें आमकां सोडलाय. तुझ्या सोडवणे सोफोळ सदांच आमचेत आमी बोगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्ताराक आमी मान करूं आमकां दयेन तूं फावो कर. जो जियेता आनी रास करताय ससनाच्या ससना. आमेन.